आतां मुंबय व्हरपाचें जाला सो तुमकां कितें दिसता वेलो बीन 19 आनी 21 अशे सर डेटी सुद्दां तांच्यांनी फिक्स केल्या सो तुमकां कितें दिसता सर? सनबर्न हो म्हाका दिसता सनबर्न हो प्रकार आतां मायग्रंट गो पयलीं वागातोर येयलो थोड्या वर्सांनी मागीर तो पुण्या गेलो पुण्याच्यान परत वागातोर येयलो मागीर धारगळे गेलो आतां बॉम्बे गेलो तितून व्हडलें डिफरन्स कितें आहा वयता तेका आमी हाडूंक शकनात पूण आमी इतलें चिंतूंक जाय की पोरने गोश्टी जाले आनी नवीन गोश्टी कितें हाडपाक जाय आमी भात जेन्ना उपतात शेतान आनी ते खूब वर्सांनी तेची फर्टिलिटी आसता सॉयलाची ती कमी जाता सो आतां ही कमी जाल्ली आहा सो म्हाका दिसना की तो सनबर्न गेलो येयलो कितें गोंयच्या टुरिजमाक फरक पडटलो पूण आमी ते प्रमाणे विचार करपाक जाय जेन्ना अशे इव्हेंट्स येतात आनी ते मागीर वयतात जे खूब पोरने जाल्ले आहात जाल्यार आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान किंवा आमी कोस्टल बेल्टात कसले इव्हेंट्स येवं शकतात कसले आनी हे घडोवन हाडूंक शकतात जेणे करून आनी बरे ट्युरिस्ट येवं शकतात आमी फक्त फोकस करपाक जाय सद्या आमचे क्वॉलिटी ट्युरिस्ट जे युरोप US असले पयलीं येताले हे कंट्रीचे ते कशे परत रिटर्न येतले ते आयज आमी पळयता डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट वाडल्यात आनी फॉरेन ट्युरिस्ट कमी जाले सो फॉरेन ट्युरिस्ट कशे हाडप हेचेर आमकां प्रयत्न करचो पडटलो आनी असले एक्टिविटीज आहा ते न्यू एडवान्स टेक्नॉलॉजीन हाडपाची गरज आहा सो म्हाका दिसता तुमचो कलीग मायकल लोबो तो म्हणटा परत हाडपाचो प्रयत्न जातलो जाय म्हणटा तो 1 लाख टुरिस्ट गोंयांत येता आनी त्या इकॉनॉमी आमची बरी उरता म्हणटा तो मायकल ह्यो सिनियर आमचो आमदार मायकलाड खूब कला आहात मायकल देवाक सुद्दां वयल्यान सकयल हाडूंक शकता सो ते गोश्टी तुमी मायकलाक विचारा सो मायकल कितें करूं शकता इतलेंच सांगता टुरिझम तितून येता म्हणटा तो तुमी म्हणटा टुरिझम तितून काय हेच जायना म्हणटा टुरिझम बूस्ट जाता आनी इकॉनॉमी बरी म्हणटा तो टुरिझम जर सनबर्ना खातीर जाता जाल्यार ह्या वर्सा जर सनबर्न ना आनी ट्युरिस्ट देंवले जाल्यारूच कळटलें आमी पयलीं कमेंट करून फायदो ना जर सनबर्न गेलो म्हणून ट्युरिस्ट देंवले हे आतां सनबर्न गेल्या उपरांत कळटलें पयलींच आमी कशें कमेंट करूं शकता पळोवया न्हू ह्या वर्सा कितले कमी जाता ते खरेंच सनबर्ना खातीरूच ट्युरिस्ट येताले की गोंया खातीर ट्युरिस्ट येताले म्हाका दिसता ते गोंया खातीर आनी गोंयचे बिचीज आनी कल्चर पळोवपा खातीर ट्युरिस्ट येतात आनी हांगा एन्जॉय करपाक जाता मीन वायल आमी पळोवंक जाय बाकी कसले एक्टिविटीज इव्हेंट्स आमी हाडूं शकतात हेच्याहून बरे जेणे करून आनी आतां म्हटल्यार ते बरे क्वॉलिटी ट्युरिस्ट हांगा येतले सनबर्ना खातीर गोंयच्या इकॉनॉमीक काय फरक पडचो ना सनबर्न गेल्या हांवें तुका कितें सांगलां फरक पडटलो की पडचो ना हे वर्सा कळटलें पयलीं ह्यो सिजन तरी जावनी मागीर डिसिजन घेवया पयलींच कमेंट बाकीचे जे इव्हेंट जाता पळय तेका तुमी वेलकम करता बाकीचे कसले इव्हेंट EDM इव्हेंट्स जाता बारीक बारीक आसता पळय पळय EDM इव्हेंट्स येतात आतां हांव नको EDM एकूच सनबर्न हो इव्हेंट आसलो बाकी आतां बाकीचे खंयचे इव्हेंट येयले ते खबर ना म्हाका पूण EDM सोडून आनी म्हाका दिसता EDM ह्यो कितलींशींच वर्सां चालू आहा पूण EDM सोडून आमचो गोवन कल्चर मिक्सचर करून कितें तरी एक ट्युरिस्टांक म्हणजे क्वॉलिटी ट्युरिस्ट कशे पूल करतले हेचेर आमकां लक्ष दिवपाक जाय आनी हेच्या विशयी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक उलयलां आनी म्हाका दिसता पळय चान्स पडलो जाल्यार फाल्यां नाल्यार परवां असेंब्लीन मांडपाक सो तुमकां सनबर्न गोंयांत नाका पडतो हांवें तें केन्नाच सांगूंक ना कितें नाका कितें जाय तें हांवें सांगलें क्वॉलिटी ट्युरिस्ट येवंक जाय आनी तें करपा खातीर आमकां कितें करपाक जाय हेचेर विचार करपाक जाय सो सनबर्नान टुरिझम क्वॉलिटी टुरिस्ट येयना आसले गोंयांत तूं सांग मरे तुका कितें दिसता क्वॉलिटी ट्युरिस्ट फॉरेन क्वॉलिटी टुरिस्ट म्हणजे फॉरेनर्स येतात ते तूं सनबर्नाक कितले फॉरेनर्स पळयल्या सांग मरे तू सांग मरे फॉरेनर्स पळयल्या चडशे आमचे हेच आसता डॉमेस्टीक डॉमेस्टीक आसता हांव क्वॉलिटी टुरिस्ट फॉरेनर्स विचार येस